मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागताचे दिवसती आमकां सर्गींच्या राजा विशांत गुंड्याची समजणी दिवन आसा. आयच्या वांजेलांचे जेजू आमकां 3 वापारी सांगून सर्गींचे राज कशें वाडटा, सर्गींच्या राज्यांत आमी कशें जिवचें ह्या विशयांत आमकां वर्ती समजणी दिवन आसा. जेजू म्हणटा एका धन्यान आपल्या शेतां बरें गंवाचें बी वंपलें, पूण गंवां सांगता थंय नेरे दिश्टीक पडल्यो. त्या देखून वावराडी येवन धन्या विचारतात आमी ते नेर हुमटून काडूंक गी. तवळ धनी तांकां सांगता आतां नाका, नेर तुमी हुमटीतना गोवे तुमी हुमटीसात. लुवणपर्यां सांगाता सोडया आनी लुवण येतच म्हज्या वावराड्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्यांत घालून पेंड्यो बांदा आनी गोंव हाणयेन तुप्यांनी बरा म्हणटलो. तर ह्या काणयेद्वारे आज जेजू आमकां सांगून आसा की देवान हो संवसार बरो रचला आनी आमकांय बरें जिवीत जियोंक ताणें आपयला. पूण देवचार आसा ह्या संवसारांत तो आमकां वायट जिणेक बुलयता. त्या देखून आमी सदां जागृत रावूंक जाय. देवचाराक आमच्या जिवितांत प्रवेश आमी दिवंक नजो. वय आमी चिंताव वायटाक कितें शिक्षा मेळना. वय बरें आनी वायट ह्या संवसारांत सदां आसतलें. बरे लोक आनी वायट सांगाता ह्या संवसारांची येतले. वय बऱ्या लोकांक देव सदांच राखता आनी सांबाळटा. वायट जिणेंत जे येतल्यान देव तक्षण शिक्षा दिना. कित्याक देवाचें काळीज दुसरें जावन आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें देव आमचो कितलो मोग करता, कितलें जतन करता. देव सर पदवीदार जाल्यार आमचे थंय तो सोंसणी कायदा दाखयता. पातकी लोकांक तो तक्षण शिक्षा दिना. बगर पातकी लोकांन तांचें जिवीत बदलून आपणासरची फाटीं येवच्याक तो अवकाश दिता. पूण अकरे जडती जातली, बऱ्या खंडीत इनाम मेळटलें आनी वायट लोकांक शिक्षा मेळटली म्हणून ह्या काणयेद्वारे जेजू आमकां जागोवन आसा. तशेंच सासवाच्या काणाची वापार जेजू आमकां सांगून आसा. सावसाचें बी ती ल्हान जावन आसा तें किरलेल्या व्हडा व्हडलो रूख जाता आनी आकाशाची सुकणी येवन ताचेर गोंटेर बांदतात. ह्या वापारी मुखार सर्गेचें राज कशें निदान आमच्या जिवितांत वाडटा म्हणलें जेजू सांगून आसा. वय जेजूस एक सासवाच्या खणा बरी ह्या संवसारांत तो आयलो. देवाचें राज ताणें सुरू केलें आनी आज देवाचें राज सगळ्या संवसाराक विस्तारला. पळय सभा व्हडल्या रुखा बरी आज संवसाराक विस्तारून आसा आनी आज आमी सगळ्यो पवित्र सभेंत आमी आसरो घेवन आसा. अशें जेचें उतर आमच्या जिवितांत पडल्या वेळार तें निदान वाडटा आनी सर्गेचें राज आमच्या थंय तें वाडयता म्हणून जेजू आमकां ह्या काणयेद्वारे सांगून आसा. तशेंच जेजू आनी एक वापार आमकां सांगता. एका स्त्रियेन पिठांत बरशिल्ल्या खमीराची आनी तें पीठ सगळें पुगता त्या खमीरा वरवीं. तशेंच जेचें उतर आमच्या जिवितांत प्रवेश जाल्या वेळार आमकां तें आसा तशें दवरिना. बरें आमचें जिवीत बदलिता, परिवर्तन करता, आमकां बरें व्यक्ती करता. अशें आज जेजू ह्या तिनी काणी आमकां सांगून ह्या संवसारांत आमी बरें फळ दिवचे व्यक्ती जावंक जाय. सर्गींचे राज बांदून हाडचे व्यक्ती जावंक जाय. तशेंच सर्गींचे राजाचे प्रभाव हेरांच्या जिवितांत घालचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.